मुळ्याची भाजी करता. हो मुळो आसा तो तांबडो आसा, एक चुडी घेतल्या. आतां उदकान घालून तो फुगात थेयता अर्दे वर, मागीर माती बीत आसल्यार तेजी वयता. आतां तो 2-4 खेपो धुवन घेता बरो. आतां तो असो शिनून घेवपाक जाय. आतां तो शिनला तो मुळो तोपान घालता आनी गॅस बारीक दवरून शिजत दवरपाक जाय. एक कांदो बारीक चिरून घालपाक जाय आनी 3 मिरसांग्यो घालता उबे चिरून. उदक इल्लें घालता. चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय, पूण मुळ्याक मातशें मीठ कमीच घालपाक जाय. सोय घालता आतां तितून. गोड इल्लें घालता. उदक मातशें आटोंक येयलें काय ना, मागीर तितून तेल घालूंक जाय खोबरेल आनी मागीर तळसूंक जाय ती. खोबरेल तेल घालतकूच भाजयेक वास बरो सुरमूस येता, त्या खातीर 1 चमचो खोबरेल तेल घेतला. हो मुळो तांबडो आसा, पूण टेस्ट सेम धव्या मुळ्याच भशेन लागता. जाली ती भाजी रेडी. खूब रुचीक लागता. तुमी करा आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.